पितावाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सर्गाची रणी उल्हास पाव हालेलुया. कित्या जाका तू ममूक फाव जाली हालेलुया. तो आपणे सांगल्या बरी जीवन जाला हालेलुया. आम्हा पासो देवा लागी माग हालेलुया. संतोषानी उल्हास पाव अंकार मरिये हालेलुया. कित्या सोमी करोस जीवन जाला हालेलुया. प्रार्थुया ए देवा तुझ्या पुता आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताच्या जीवनपणावरवी संसार संतोषांव तुवें दया केली. ताचे माय अंकार मरी मरिफात सासनाच्या जिणयेचो संतोष आमकां लाभसो कर म्हूण आमी मागतांव त्या क्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवाला बुडव्या म्हज्या रत्न्या सर्गेचे देन म्हाका दिलाय तुजे दबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ सलय आमेन. इसाया प्रवाद्या पुस्तकान 22:1 उली 13 आमकां ह्या सकाळीच्या वेळा देवाची उतार म्हणटा की कित्याक हांव सर्वेस्पर तुजो देव, कित्याक हांव सर्वेस्पर तुजो देव, हांव तुजो उजवो हात धरता, हांव तुका सांगता भिया नाका, भिया नाका. आज सोमारचो दीस आमी आराम करता आसतना आज जण एकल्यांक देवाची उतार म्हणटा. आमचे भितर एक कावजिणी, आमची मुखामळां बावल्या बरी आसा, जावं समाधानांतल्या बरी आसा, कितकी इराराय आमच्या जिवितान भोगता जावं फुरो. मोगाचे न्हू, आज देवाची नदर म्हजेर आनी तुमच्या जण एकल्यांचेर नागी. आपुरबायेची उतार ह्या सकाळीच्या वेळा आमकां म्हणटा की इसाया प्रवाद्या पुस्तकांत आयसाया चॅप्टर 41:13 अशें म्हणटा कित्याक हांव सर्वेस्पर तुजो देव, कित्याक हांव सर्वेस्पर तुजो देव, तुका रचलो देव. जेरोम्या 1:5 तुज्या आवयच्या गर्भांत तुका रचच्या आदी जाणा आसलो देव हांव जावन आसा, हांव तुजो देव. आयसाया 49:15 and 16 म्हणटा की तुजें नांव म्हज्या हाताच्या तळटाचेर हांवें कांतयलां. हांव तुजो देव, तुजी आवय बापय तुका विसरात जाल्यार हांव तुका विसरतलो देव न्हय, तुका वेंगेन घेतलो देव जावन आसा. हांव तुजो देव. आयसाया 45:2-3 तुज्या मुखल्यान वेतलो देव. हांव तुजो देव, सगळो दोंगर समतोल करतलो देव. हांव तुजो देव, काश्यांची दारां पूड करतलो देव. हांव तुजो देव, लोंकडाचे आडंबे मोडून उडयतलो देव. हांव तुजो देव. आयसाया 43:2-3 उदकांतल्यान तूं पाशार जाले वय जाले ते उदक तुका बुडोवंक शकचो ना, कित्याक हांव तुजो देव तुज्या सांगाता आसा. तूं उज्यांतल्यान पाशार जाशी जाल्यार तो उसो तुका लासूंक शकचो ना, कित्याक हांव तुजो देव तुज्या सांगाता आसा न्हय गी. मोगाच्या न्हू, श्रद्धक मेशक अबेदनेगो उज्यांत उडयल्ल्या वेळा त्याच देवान आपल्या दुतांक धाडून तांकां राखले न्हय गी. तर आमचो देव हर एक घडी आमचो मोक्कर नासा. उडास दवरया, आमी देवाचो मोक्कर विसरल्या जावं फुरो, आमचो देव रात दीस म्हज्या पुता हांव तुज्या सांगाता आसा, म्हज्या पुता हांव तुका वेंगेन घेवन आसा, म्हज्या पुता हांव तुका आरोन धरून आसा, म्हज्या पुता हांव तुज्या लागीं आसा, म्हज्या पुता आज मुखामोळ तुजें जावं फुरो, आज गंतीन बुडला जावं फुरो, हांव तुजें मुखामोळ हर एक दिसा संतोशान भरता. त्या देवाक अर्घा दिवया, आमी स्तुती करया, वाकणया आनी दिनवासया. एकडी आमची दोळे धांपया. बापा, ह्या सकाळच्या वेळा तुज्या सगळ्या बासोण्या खातीर हांव तुका अर्घा दिता. बापा, तुज्या वर्त्या मोगा खातीर, तुज्या काकुळती खातीर, तुज्या विचित्र सक्ते खातीर काळजांत हांव तुका अर्घा दिता. बापा, बापा म्हाका राखच्या खातीर कितलाय पोटी तुज्या दुताक तुवें धाडलाय. बापा, बापा तुजो मोग अगणीत आनी अगणीत आनी अगणीत जावन आसा. बापा तुका अर्घा, स्तुती, होगळाप आनी पदवी तुका. बापा अर्घा तुका. बापा
मगाच्यान इकडे आज सकाळीच्या वेळा संतोष पावा खुशाल जाया कित्याक आमचो देव आमच्या सांगात आसा आमचो देव आमकां राखतलो आमचो देव आमच्या समस्या परिहार करतलो आमचो देव आमचे कश्ट पयस करतलो आमचो देव आमची दुकां पुसून काडटलो त्या देवा तें बळवंत जावन रावया त्या देवा तें विस्वासी रावया त्या देवा तें घट रावया आयिल्ल्या समस्येक सलवणेक हिरारेक कुतांतराक भिवची गरज ना कित्याक आमचो देव बळवंत देव त्या देवाच्या आश्रया खाल आमी ह्या सकाळीच्या वेळार आज आसता आसतना सगळो दीस तो देव आमकां राखून व्हरतलो आज लूक चॅप्टर 24 वर्स 17 एकडे पळया लोका प्रमाणे शुभ वता अविस्व 26:17 एकडे वाचचे आमी जेजून तांकां विचारले तुम्ही चलता चलता खंय घडली विशयी एमाउसाच्या वाटेर दोग जाण जेजूचे शिश जेन्ना जेजूक निके पिल्या उपरांत आपल्या हळ्ळेक ते पाटी गेले वेता आसतना खंत तांकां कित्याक म्हळ्यार जेजू आमच्या सांगाता ना न्हय गी जेजू मरण पावलो न्हय गी जेजू कुर्सायले न्हय गी जेजू कदें निके पिला न्हय गी कित्यो सरे जेजून केली हे खंत बेसराय जेजू ना म्हणली खंत म्हज्या मोचून ही खंत गणो वेता आसतना तांची मुखां मळां बावून आसली परतून इकडे वाचचे आमी जेजून तांकां विचारले तुम्ही चलता चलताना कसल्या संगती विशयान तुम्ही उलोवन आसात मुखार आणि तर्क करीत आसात तवळ ते थंयच रावले तांची तोंडां बावुल्ली तांचे भितर खंत आसली मगाची न्हू आमचे भितरी जेन्ना खंत आसा बेजारां आसा हिरारां आसा हे सगळे आमच्या तोंडार कळटा त्या खातीर कीर्तनात आमकां म्हणटा न्ही दाविदाचें कीर्तन 24 वळी प्रत्येक साम चॅप्टर 34 वर्स 5 कीर्तन 24 5 आमकां म्हणटा ताचेर नदर लाया तुमचे मुखामोळ परजळटले एमाउसाच्या वाटेर दोग जाणां तर्क करीत गेले जेन्ना जेजू तांच्या मदें उबे रावलो म्हळ्यार जेजूक सगळे कळीस जाले तांची मुखामळां बावलात ती खंतीन आसात ती बेसरान आसात जेजू विचारता खंयच्या विशयान तुमी तर्क करतात कित्याक तुमची मुखामळां बावलात म्हज्या मगाचे न्हू जेजू तांच्या सांगाता उलोवन मुखार गेलो हांव एक तुमकां टेस्टमनी सांगूं आशिता सकाळीच्या वेळार एक स्त्री आपल्या जिवितांत दुखेस जावन कश्टाक सांपडली हर एक दीस तिचो घोव तिचे दुबाव करतालो हर एक दीस बऱ्या पोस्टार आसली बऱ्या कामार आसली आनी देवपणाची मनीस ती विस्वासी मनीस ती जावन आसली कोणेय तेंच्या काजारा जिवितांत विकाळ वारे घाल्ल्या कारणा खातीर विकाळ बी वंपल्या कारणा खातीर ते कुटाम इल्ले असमाधानान बुडले आनी ही स्त्री सदांच मागताली जितले मागता तितलो दुबाव करतलो सुमार जायतो पाक तिका आसलो गोवाच्यान की डबल पाक तिका आसलो त्या संदर्भार एक फावटी तिणें फोन करून म्हणा लागली ब्रदर प्लीज म्हज्या खातीर माग म्हज्या घोवा खातीर म्हजो घोव बरो कोणेय तेचे मुती कितें घाला असमाधान बुडला आनी दुबाव करता मात्र न्ही हर एक दीस म्हणटा काम सोड आमी पारगांवांत आसा काम सोडले वयस जालां आमकां दोगा जाणां भुरगीं आसात तांचे दीस कश्टाचे तांकां बरें शिकप आमी दिवन आसा आमचे मदीं खंयचीय प्रॉब्लम ना सिंपल दुबाव द्वारे आमचे कुटुंबाक वायट जाते आसा आनी हांवें इतलेंच म्हणलें कांयच भिया नाका हर एक दीस त्या सुमेले उलय आनी सगळे वेळा देवाची उतार परत्यान म्हणूंक सुरू कर देवाची उतार सगत आसा देवाची उतार आसा ताचें जिवीत बदलितलें मात्र दुबाव सोत्मो ताचे तोंड काण व्हरतलो वेळ असो आयलो गी त्या बाबाचें काम गेलें आनी कश्टान पडलो तेन्ना ह्या भयणीन म्हणालें म्हज्याच कंपनींत एक बरें काम आसा ये आनी तातूंत भाग घे जॉयन जा हांव म्हज्या बॉसा लागीं उलयतां खंयच्या विशयान दुबाव आसलो ह्या बाबाक त्या कंपनी वचूं नाका आसलें जाल्यार एक मोन काम नासल्या कारणा खातीर त्या कंपनी तो कामाक जॉयन जालो
त्या बॉसान बरें काम दिले, कामाचे समस्ये परिहार झाले. ते रावून आसत्या वेळा खंयच्या विशयान दुबाव करतलो त्या विशयान सगळे साप रितीन ह्या घोवाक कळले. आनी एक दीस घोव म्हणा लागलो की तुझे मागणें देवान आयकलें. कित्याक म्हळ्यार म्हाका कोणाचोय दुबाव आसलो, हांव त्या कंपनीन कामाक जॉयन जावनी तें पळयत आसतना ते सगळे सारके न्ही. म्हाका कोणेय तुज्या विशयान सांगल्या कारणां खातीर हांव दुबावान बुडलो. म्हज्या मोगाचें एक देवाचें उतार आज आमची कुटुंबां सारकी करता. हे भयण म्हणा लागलो की साम 130 सुमार 5 पटी वाचताली. साम 121 जायते किर्तनां रातना दिसे उसाळूंक सुरू केले. कित्याक म्हज्या मोतीक समाधान जाय आसलें. हार्ड काम म्हाका कश्टाचें काम म्हजें जाल्यार इतलो पाग घेता जाल्यार म्हाका त्या कामांत समाधान म्हज्या कुटुंबांत समाधान जावच्या खातीर सुमया लागीं उलोवंक सुरू केलें. उलयता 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 हर एक सकाळी मिस्साच्या बलिदानान भाग घेवंक सुरू केलें. त्या जेजूक स्वीकार करता आसतना म्हजें जेजू म्हज्या काळजांत येता आसतना म्हजें जेजू म्हज्या घोवाक समाधान लाभय, म्हाका समाधान लाभय. आमच्या कुटुंबांत आज एक देवसराचें सकत रिगोवन आमच्या कुटुंबां विभाड करता आसा. जेजू आमच्या कुटुंबांत राव. एवरी डे ब्रदर हांव मिस्साच्या बलिदानान भाग घेवन त्या जेजू लागीं कुमगार घेवंक न्ही उंड्याच्या रुपान जेजू लागीं म्हज्या काळजांत येवंक न्ही त्या जेजूर उलोवंक सुरू केलें. उलयता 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 आसतना म्हज्या काळजांत म्हाका बुजवण मेळ्ळी, समाधान मेळ्ळें. म्हजी इरारे पयस गेली, म्हजो भरोसो आनी घट जालो की म्हजो जेजू म्हज्या कुटुंबाच्या समस्येंत सुटका लाभयतलो, म्हज्या घोवाचें मन परिवर्तन करतलो म्हणलो हे विश्वास म्हज्या जिवितांत उपसालो. सदांच तुमच्या मागण्यांत भाग घेता आसतना आनी एक एक टेस्टमनी आयकता आसतना देवाचें बळवंत जावंक सुरू केली आनी भावार्थाने मागले. आज आमचे कुटुंब एक संतोषाचे, एक समाधानाचे, एक आशिर्वादाचे सुमार एक 9 महिने आमच्या कुटुंबात वादळ आयिल्ले. ते जेजून सगळे वादळ आमच्या कुटुंबांतल्यान पयस केले. मोगाचें हे टेस्टमनी कितें हांवें तुमच्या मुखार दवरलें म्हणल्यार एमाउसचे वाटेर दोगा जाणां शिसांची मुखां मळां बावुरली. तांच्या तोंडान दूख दिसतालें. जेजू तांच्या मदें रावलो. उलोवन तर्क करून मुखार वेता आसतना उंडो मरता आसतना तांचे दोळे उक्ते जाले. तांच्या मुखार संतोषान भरले, खुशालकायेन भरले. आमी जेजू पळयला, आमी जेजू पळयला. मोगाचें ह्या सोमाराचेर आमी जेजू पळोवंक जाय. संवसार सोडा. संवसार आसाच तुमचें नांव पाड करता, तुमकां सकयल घालतात, तुमकां मोस करतात, तुमकां अन्याय करता. कोणीय कोणाक कितें दिता जाल्यार कितें म्हूण एक कारण नासतना कोणी कोणाक दिना जावं फुरो खंयचोय उद्देश आसता जावं फुरो. बापान आपल्या पुत जेजू क्रिस्ताक ह्या संवसाराक सगळ्या मनशा कुळा खातीर दिलो. खंयचोय ह्या फायदो जोडून घेवच्या खातीर न्ही, सगळ्या भुरग्यांनी देवाच्या परचेन बाचावी जोडून घेवचें म्हणून आयजाय चॅप्टर 57 वर्स 15 इजाय ह्या प्रवाद्या पुस्तकांत 57 वळी 15 आमकां म्हणटा की कित्याक जो ससनाक जियेता आनी जाचें नांव पवित्र तो महोन्नत आनी भोवर्तो जावन आसा. आनी तो अशें म्हणटा हांव उंच आनी पवित्र जाग्यार रावता. तरी हांव दुखेस्त आनी कलत्या मनशा सोबे हांव दुखेस्त आनी कलत्या मनशा सोबे आसा. उडा आसतोरा दुखेस्त आनी कलत्या मनशा सोबे आसा. त्या खातीर आमची काळजां दुखेस्त आसा जावं पुरो विश्वास दवरया. आज मागया आमचे मागणे देव आयकनासतना रावना. हर एक दीस आमच्या मागण्याक तो कान दिता. कशें ह्या भयणी 9 महिने सदां न्हीद म्हणल्या बरी ते जेजूक सेवता आसतना तिणें म्हणलें जेजू आमच्या कुटुंबांत ये, जेजू आमच्या जिवितांत राव, जेजू आमच्या सांगात राव, आमच्या समस्ये परिहार कर. तो कळीत आसा आज कितेंय वायट म्हजेर अपराध मांडला ते हांवें करूंक ना. कोणें म्हणलें सुजानान म्हणलें. सुजाना म्हणाले देवा म्हाका देवा कितें म्हजेर अपराध मांडला ते हांवें करूंक ना. ते तुका कळीत आसा. तुवेंच म्हाका वाचयचें. दानियेला भितर पवित्र आत्म्यान जागयलें आनी भुरगो आसा दानियेलान न्हीद करूंक त्या सुवातेर देवान ताका उबें केलें. त्या खातीर
ह्या सोमाराच्या दिसा तुमचेर कोणाकी पास मांडूंक जावचें ना, तुमकां कोणेय अन्य घात करूंक जावचें ना, कित्याक आमचो देव, आमचो राय, आमचो सडवंदार आमच्या सांगाता आसा. त्या खातीर आमच्या सगळ्या काळजात हांव त्या देवा अर्घ दिता आसतना आमची जिवीत ह्या सकाळीच्या वेळा त्या सुमये समर्पीत कर. जेजू सांगाता बळवून सौरवा एक उतार तुमची जिबेर परत्यान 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 म्हणटे रावा. ते सुद्दां तुमकां आदार दिवं दी, बळ दिवं दी आनी सकत लाभूं दी. आमेन. एकडे आमचे दोळे धांपया, हात आमचे उक्ते दवरया. जिणयांतल्या कश्टा वेळा चंचल जायनाका. तो जेजू तुमच्या सांगाता आसा, तो तुमकां राखून व्हरता, तो तुमकां सांबाळून व्हरता. तुमच्या दोळ्यांतले दुकां तो पुसून काडटा, तुमचे कश्ट परिहार करता, तुमची सगळी अस्कत काय तो नापयस करतलो. ह्या गायनान सगळे भाग घेवन ते जेजू म्हणया वळा. दोळ्यांनी भरता दुका, दुकानी सुख रसलो, तोस सांभाळता सदा. जिणयांतल्या कश्टा वेळार चंचल जायनाका बाये, बाबा आज चंचल जायनाका. तुझो जेजू तुझ्या मुखार आसा, तुझो जेजू तुका सोड घालिना, तुझो जेजू तुझे कश्ट परिहार करता, तुझ्या दोळ्यांतले दुकां तो पुसून काडटा, तुझ्या उण्या पोट तो पयस करता, तो उखल धरता. जिणयांतल्या कश्टा वेळा तुझ्या हाताक तो घट्ट धरता, तुझ्या हाताक तो घट्ट धरता, तुझ्या हाताक तो घट्ट धरता. तुका तो आरोन धरते आसा, आरोन धरते आसा, तुका तो वेंगेन घेवन आसा ह्या वेळार. तोच सांबाळता, तोच सांबाळता, तो सांबाळता, तो सांबाळता तुका वेळार. चंचल जायनाका, चंचल जायनाका, कंगाल जायनाका, भियानाका. आमच्या सुमी आमच्या मोदे आसा, आसतलो पोंत पर्यंत, आसतलो पोंत पर्यंत. लागींच हांवच तुज्या, लागींच हांव तुज्या. चंचल जायनाका. कोणी आज कोणा किमो आसा, ऑपरेशन आसा, प्रत्येक तरान आज जांफ्रो एडमिट जावचेर आसा, तुमचो रिपोर्ट आज जांफ्रो येवचेर आसा. खंयच्या कश्टाक तुमी सांपडला आज चंचल जायनाका, कंगाल जायनाका. तो जेजू तुमच्या सांगाता आसा बळा, तो जेजू तुमच्या सांगाता आसा, तो जेजू तुमच्या सांगाता आसा. चंचल जायनाका. तुम्ही इंटरव्यू दिवंक आसा गे, विजा वेट करना आसा गे, विजा आज तुम्ही येता म्हणला गे. आज जांफ्रो किमो आसा ही तुमकां, जांफ्रो आज डायलिसीस आसा गे, ब्लड टेस्ट करचेर आसात गे, ऑपरेशन आसा गे. चंचल जायनाका, चंचल जायनाका, चंचल जायनाका, चंचल जायनाका. आज नो बिजनेस तुम्ही आराम करचेर आसात गे, आज एग्जाम दिवचेर आसात गे. चंचल जायनाका, चंचल जायनाका. तुझो जेजू, तुझो जेजू तुझ्या सांगाता आसा, तुझो जेजू तुझ्या सांगाता आसा, तुझो जेजू, तुझो जेजू. म्हजे जेजू म्हाका आशिर्वादीत कर जेजू, बेसवनी भर जेजू, तुझ्या देण्यार भर जेजू. म्हजे कश्ट परिहार कर जेजू, दुबळी कायदा सोडय जेजू, अस्कत कायदा सुटकाला पळय जेजू, अस्कत कायदा सुटकाला पळय जेजू. तुझ्या रक्तान नितळ कर जेजू, तुझ्या रक्तान नितळ कर जेजू. चंचल जायनाकायचे दिसा, कंगाल जायनाकायचे दिसा, चंचल जायनाकायचे दिसा, कंगाल जायनाकायचे दिसा. जेजू तुझ्या सांगाता आसा, जेजू तुझ्या सांगाता आसा. भियानाकायचे दिसा आत्कल पडनासतना तुझ्या हाताक तो घट धरतलो, घट धरतलो, घट धरतलो. लागींच हांवच तुज्या, लागींच हांवच तुज्या, लागींच हांवच तुज्या. तोच जेजू तुज्या लागीं आसा, तोच जेजू तुका वाट दाखयता, तोच जेजू तुका आदार दिता.
ताची दैवीक सकाळ त्या सकाळचे अनुभव कर, अनुभव कर, अनुभव कर, अनुभव कर. आमेन. हांगाचे दोन टेस्टिमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. इतली बहीण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा हांव डिलिव्हरी जावची आसली आनी म्हजी डिलिव्हरी बऱ्या रितीन जावचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच म्हज्या कुटुंबा सांगाता दीस आनी रात म्हणल्यार बरी सदांच उसार नासली. तशेंच पावणे 3 ते 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार उंड्या रुपार आशिल्ल्या सुवादीक जेजू लागीं म्हज्या गर्भांत आशिल्ल्या भुरग्याक आशिर्वादीत कर देवा म्हणून सदांच मागोन आसली. आनी आतां आजा पितरान म्हणल्यार बरी खंयचेंच कॉम्प्लिकेशन नासतना मार्चच्या 27 तारीखेर हांवें एका चेरक्या भुरग्याक जल्म दिला. येदे व्हडलें आजाप म्हज्या जिवितांत केल्ल्या धन्य देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 127 वर्स 3. भुरगीं सर्वेस्पराचें देणें कुशीचें फळ ताचें दान. प्रेज द लॉर्ड. कोडी आळतावन एकली बहीण आपल्या पुताची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हज्या पुताक थोड्या म्हयन्या पयलें डेंग्यू ताप आयिल्लो आनी तो हॉस्पिटलांत एडमीट जाल्लो. सुमार दिसा पर्यंत ताचो ताप उणो जावंक नासलो आनी ताचे खातीर आमी मागोवंक डिवायन मर्सी पंगडाक विनंती केल्ली आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार आमी सर्व कुटुंबदारां सांगाता मेळोवन सदांच उसार आसल्यां. एक दीस ताचो ताप आनी सडत गेलो आनी ताका तकली दूख सुरू जाली. कितें करचें म्हणून आमकां कळलें ना. त्या वेळार आमी पावणे 3 ते 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार भाग घेवंक सुरू केलें आनी सगळी रात आमी दिंबयेर पडून ताचे खातीर आमी मागोन आसल्यां. आनी दुसऱ्याच दिसा तो बरो जालो. ताचो ताप सुटलो. सक्कडी ताचे रिपोर्ट्स नॉर्मल आयले आनी तो आतां कंप्लिटली बरो जाला. इतलें व्हडलें आजाप ताच्या जिवितांत केल्ल्या धन्य देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 41 वर्स 3. तो पिडेंत पडून हांतुळणार आसतना सर्वेस्पोर ताका आदार दिता. ताचे पिडेंतलो काडून तूं ताका भलायकी दिताय. कीर्तनांत 20 वर्स 100 साम 100 सगळे आमी सांगात उसारया आनी दोन टेस्टिमनी आमी आयकुया. साम 100. पृथ्वीच्या सर्व देशांनो संतोषान सर्वेस्परा गितां गाया. आनंदान सर्वेस्पराची सेवा करा. उल्हासाची गितां गावन ताचे मुखार येया. सर्वेस्पर एकलोच देव म्हणून वळखून घेया. ताणे आमकां रचल्यात ताचे अधीन आमी आसाव. आमी ताची परसा ताच्या सरोवराच्यो शेळयो. अर्गां दिवन ताच्या दरवट्यांतल्यान भितर सरा. स्तुती गितां गावन ताच्या आंगणांत येया. ताका अर्गां दिया. ताच्या नावाची स्तुती करा. कित्याक सर्वेस्पर बरो ससनाक तकता ताचो मोग. संततीचे संतती पर्यंत ताचे विश्वासीपण. प्रेज द लॉर्ड. उडपी तावन एकली बहीण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हजो पूत 2nd PUCन शिकोन आसलो आनी तो शिक्षांत इल्लेशें पाटी आसलो. त्या वेळार ताची एग्जाम बऱ्या तरान जावचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच कळनासतना उसार नासलीं. तशेंच पावणे 3 ते 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार उंड्या रुपार आशिल्ल्या सुवादीक जेजू लागीं हांव म्हज्या पुताच्या एग्जामा खातीर मागोन आसलीं आनी आतां देवाच्या दयेन तो 2nd PUCंत बऱ्या मार्क्सांनी पास जाला. येदे व्हडलें आजाप म्हज्या पुताच्या जिवितांत केल्ल्या धन्य देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 46 वर्स 7. दळबारांचो सर्वेस्पोर आमचे सवे आसा. जाकोबाचो देव आमचें कोटें. प्रेज द लॉर्ड. उडपी तावन एकली बहीण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हज्या भावाक मोतीची पिडा आसली आनी तो एक दीस घरांतावन भायर गेल्लो आनी तो पाटी बऱ्या तरान येवन पावचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें. तशेंच पावणे 3 ते 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार सक्रामेंतांत आशिल्ल्या जेजू लागीं हांव भावार्थान म्हज्या भावा खातीर मागोन आसलीं आनी आतां तो बऱ्या रितीन घरा पाटी येवन पावला. येदें व्हडलें आजाप म्हज्या भावाच्या जिवितांत केल्ल्या धन्य देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 30 वर्स 10. सर्वेस्परा म्हाका आयक.
मुजी काकलूत कर सर्वेस्परा म्हाका पाव. मोगाचें सकाळच्या वेळा त्या जेजूचो मोगाचो अनुभव आमी केला. तो जेजू आमच्या सांगात आसा. तशेंच आज दनपरात एक विशेष आराधना जायती बाळ उपास करून मागून आसात आनी आमी एंटायर डिवायन मर्सी 3 ग्रुप्स आसा 24 hours 21 गेत्सेमनी इंटरसेशन ग्रुप आनी फॅमिली इंटरसेशन ग्रुप म्हण 24 घंटे रात आनी दीस तुमच्या घरच्या खातीर मागून आसा. येदोळ पर्यंत जायती पेटिशन तुम्ही बरोवन घाला जांफ्रो आनी आज हे लिंक जायत्या लोकांक धाडा आनी भाग घेवन माग्या एक कुटाम जावं. प्रेज द लॉर्ड मगचनो आयच्यो कळोवण्यो ह्या परी आसात. युट्यूबाचेर 3:30 ते 4 वरां चलच्या पवित्र साक्रामेंताच्या विशेष आराधना वेळार आज विशेष रितीन साम 18 वर्स 28 सर्वेस्परा तुंच म्हजो दिवो ह्या विशयाचेर पवित्र साक्रामेंताचे विशेष आराधन आसतलें. व्हडा संख्येन आमी भाग घेवया. सम्याची दैवीक आशिर्वादां ह्या पवित्र साक्रामेंताच्या आराधनाद्वारे आमी जण घेवया. तशेंच मोगाचेनो ब्रेस्तराचे विशेष मागणे चर्च ऑफ सेंट जोसेफ द वर्कर बँड्रा ईस्ट हांगासर 20 आनी 9 तारीखेर मांडून हाडला. सांजेच्या 4 ते 6 वरां पर्यंत पवित्र साक्रामेंत भायर दवरून विनवणेचे मागणे आसतले. 6:30 ते 7 वरार पवित्र मिसाचें बलिदान. 7 ते 9 वरां पर्यंत आर्गांवाकाणी शिकोवन पवित्र साक्रामेंताचे विशेष आराधन मांडून हाडला. व्हडा संख्येन आमी भाग घेवया. सम्याची दैवीक आशिर्वादां जोड घेवया. आमेन. परत 4 टेस्टिमनी आमी आयकूया. प्रेज द लॉर्ड. एकली बहीण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हजो घोव कोविड-19 वेळार सरल्लो आनी म्हजो घोव सरोन 1 वर्सा उपरांत हांवें काम सोदूंक सुरू केलें. कितलें काम सोदल्यारय म्हाका काम मेळनातलें. त्या वेळार हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच दीस आनी रात म्हणल्यार बरी उसार नासलीं. तशेंच सकाळींच्या 5:30 वरांच्या मागण्यांत हांव सदांच भाग घेवन आसलीं आनी तशेंच 3:45 ते 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र साक्रामेंताच्या आराधना वेळार व्हडा भावार्थान हांव मागून आसलीं आनी देवाच्या दयेन म्हाका एक बऱ्यांतल्या बऱ्या कंपनींत काम फावो जालां. येदे व्हडलें आजाप म्हज्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 9 वर्स 9 दग्ध भोगतेल्यांक सर्वेस्पोर एक भद्र आसरो तांच्या कश्टांच्या वेळार. प्रेज द लॉर्ड. जोलिजा फेर्नांडीस म्हणली भयण गोंयांत हांव आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हाका युरीन करतासतना ब्लिडींग जावन आसलें. कितलें वखद केल्यार तें ब्लिडींग रावनासलें. त्या वेळार हांव भियेल्लीं आनी तक्षण हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच कळनासतना उसार नासलीं. तशेंच पवित्र साक्रामेंताच्या आराधना वेळार 3:30 ते 4 वरां पर्यंत हांव व्हडा भावार्थान मागोन आसलीं आनी आतां साक्रामेंतांत आशिल्ल्या जेजून म्हाका आपोट गूण केल्लो अनुभव म्हाका जाला आनी आतां म्हजें युरिनांत वेता आसतना ब्लिडींग जावन आशिल्लें तें सगळें कंप्लिटली स्टॉप जालां. येदें व्हडलें आजाप म्हज्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 31 वर्स 9 म्हजी दया कर सर्वेस्परा कित्याक हांव संकटांत आसां. कंतीन विरल्यात म्हजे दोळे म्हजो आत्मो आनी कूड सयत. प्रेज द लॉर्ड. विन्सेंट म्हणलो भाव मस्कतावन आपली साक्ष दिवंक आशेता. तो म्हणटा म्हज्या धुवेक 5 वर्सां जाल्लीं आनी ताका फाटल्या 2 हप्त्यांतावन कठीण ताप, गळो दूख आनी कोंकली आशिल्ली. त्या वेळार हांवें ताच्या बरेपणा खातीर डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच कळनासतना उसार नाशिल्लो. तशेंच 3:30 ते 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र साक्रामेंताच्या आराधना वेळार व्हडा भावार्थान हांव म्हज्या धुवे खातीर मागोन आशिल्लो आनी आतां देवाच्या दयेन म्हज्या धुवेक संपूर्ण पेकोनी फावो जाल्या. येदें व्हडलें आजाप म्हज्या धाकटुल्या धुवेच्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 57 वर्स 1 म्हजी काकलूत कर देवा म्हजी काकलूत कर कित्याक हांव तुका शरणा येतां. विघ्नां सोंपासर तुज्या पाकाट्याच्या सावळेंत हांव आसरो घेतां. प्रेज द लॉर्ड.
एकली बहीण आपल्या आवयची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हज्या मम्मीक कठीण शोल्डर पेन आशिल्लें आनी तिका पेकोवनी फावो जावचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच कळनासतना उसार नाशिल्लीं. तशेंच पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार 3:30 ते 4 वरां पर्यंत हांव व्हडा भावार्थान मागोन आशिल्लीं आनी आतां देवाच्या दयेन आनी देवाच्या महिमेन तिचें शोल्डर पेन कंप्लिटली गूण जाला. एदें व्हडलें आजाप म्हज्या मम्मीच्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळसंतावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 6:2 म्हजी दया कर सर्वेस्परा, कित्याक म्हजें बोळ विरोन गेलां. म्हाका भलायकी दी सर्वेस्परा, कित्याक म्हजीं हाडां शिरशिरतात.